आज आज आमी आज टीसीपीन गेल्ले सगळे चांदोर गिरदोली सगळे चांदोरकार एकठांय जावन टीसीपीन आमी गेल्ले, कारण टीसीपी मिनिस्टर बाब विजय सरदेसाय हाका आमी सांगपाक गेल्ले की हो तांचो चीफ टावन प्लॅनर आसा तो खूब मिसगायड करता. जे ज्या जाग्यार SH8 ज्या सायडीन नाच तो लेटर करून PWD ती SH8 चांदरच्यान दाखयता. हरशीं ती SH8 start जाता मडगांवच्यान ते आके रावंड फोंड आके बायश, मागीर आके बायशच्यान फुडें वता ती MES Gudi Paroda Quepem and further to Curchorem. So हो इतलो मिसगायड करता, म्हाका खबर ना ताका कोणें सांगलां तें करपाक, मागीर तो कोणाचें सांगण्याचेर तो करता. आनी बाब विजय सरदेसायान आमकां सांगलां की हातून ह्या मॅटरान आपूण फूल आमचे बरोबर आसा, आमकां सपोर्ट करतलो आनी तो हाजेर फर्दर इन्क्वायरी तो करतलो अशें ताणें आमकां आश्वासन दिलां. आनी हाजे पयलीं सरदेसाय बाबान आमकां खूब हेल्प केलो, म्हणजे आमचे बरोबरूच आसा तो. ज्या दिसाच्यान आमी हें स्टार्ट केल्लें की आमकां हो SH8 तुमी आमच्या हड्ड्यार मारता अक्षरशा, म्हणजे आमच्या गांवांतल्यान नाच, कारण चांदर हो गांव इतलो इतलो सोबीत गांव, तातूंत हेरिटेज घरां आसात, मागीर मॉन्युमेंट्स आसात पयलींचे. चांदर म्हणटे चंद्रपूर म्हणजे कदंबा टायमा वयलें आमचें गोंयचें पयलीं कॅपिटल आनी पयलो फोर्टूय खंय चांदराच आशिल्लो, first fort in Goa. So असल्या प्लेसीर तर तुमी SH8 beat करून हाडून तर हेवी ट्रॅफीक आनी कोळसो बिळसो हाडून तर गांव पेड्यार करपाक सोदता जाल्यार आमकां तो SH8 नाका. आमच्या हातून SH8 नाच, तुमी प्लॅनार हातून रॉंगली हें केलां. तो पुतुराज म्हणटा आनी he is मिसगायडींग तुगेले बाकीचे डिपार्टमेंट आनी हें तें, म्हाका दिसता तो मुद्दाम करता. सो हातून विजय सरदेसाय बाबान खूब लक्ष घाल्लें आसा आनी तो आमचे बरोबरूच आसा अशें ताणें आमकां आज सांगलां आनी तो आमचे बरोबर रावतलो असो आमकां पूर्ण विश्वास आसा.